संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो आध्यात्मिक संमेलन महाकुंभ 13 जानेवारी सावन उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराजांत सुरू जालो। महाकुंभ हो भव्य आध्यात्मिक मेळावो सोमारा सावन सुरू जाला आनी लाखांनी संत भक्तांनी उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराजांत हजेरी लायल्या। पवित्र बुडी घेवपाक आनी उत्सवात वांटो घेवपाक सगळ्या मळावयले लोक आयिल्ल्यान ह्या शारांत एक वेगळेच वातावरण सध्या पळोवपाक मेळटा। उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराजांत संवसारांतली एक व्हडली आध्यात्मिक कार्यावळ सुरू जाल्या। मंगळारा मकर संक्रांतीक महाकुंभ 2025चे पयले अमृत स्नान जालें। सुमार 1 कोटी वयर भाविकांनी संगमांत बुडी मारली। महाकुंभाचे पयले शाही स्नान आयज पौष पौर्णिमेक जालें। गंगा, यमुना आनी पौराणीक सरस्वती न्हंयचो संगम आशिल्ल्या त्रिवेणी संगमांतल्या धार्मीक संमेलनांत 45 दिसांच्या कार्यावळीत 40 कोटी परस चड भाविक येवपाची शक्यताय आसा। ही कार्यावळ आगळी वेगळी आसा कारण दर 144 वर्सांनी एक फावट ही कार्यावळ घडटा, जाका लागून 12 कुंभमेळा चक्र पुराय जातात। हो महाकुंभ पुराय 45 दिसांच्या उत्सवांत बरोच आकर्षित जावपाचो आसा।